पावस तेकलो, मायनिंग पिट्सां गळ्या मेरेन. मुख्यमंत्री म्हणटा अरिश्ट वेवस्थापनाक कंपन्यांक पंप दवरूंक लायतले. WRD वरवीं ऑपरेट, कंपन्यो नोटीसी आड हायकोर्टांत. गोंय विधानसभेचें पावसाळी अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 11 जुलय सावन. मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत स्किल डेव्हलपमेंट मंत्रालयाक 52 नवे पोस्ट भरपाक मान्यताय. राजीव गांधी हत्येचे केशीत अरिवूची जेलींतल्यान मुक्त. आवयच्या झुजाक 31 वर्सांनी न्याय. तमिळनाडू सरकाराचो सुटकेक अर्ज. उरिल्ल्या 6 जाणांक सुटकेची आशा. दाबोळे विमानतळा लागसार 44 बेकायदेशीर बांदकामां मोडपा विशीं हायकोर्टाच्या ऑर्दीक सुप्रीम कोर्टांत स्टे. स्टे नाशिल्लें एक बांदकाम पीडीएन मोडलें. थळावे म्हणटात तांची कायदेशीर. IIT सांग्यारूच जाय, सांगें पालिका ठाम. पालिकेच्या 10 नगरसेवकांचो IITक सांग्यार एकामतान येवकार. खासा बसकेत आमदार मंत्री सुभाष फळदेसाय. सत्तरी कणकिऱ्यां लायटीच्या खांब्याचे मान्सून पूर्व काम चालू असताना शॉक लागून लायन हेल्पर सोंपलो. वीज मंत्र्यान उक्तायलें दुःख. खात्याक चवकशेचे निर्देश. अटल सेतूचेर फोंडकुलां कित्याक पडटा ताचेर मद्रास IIT दितली स्टडी रिपोर्ट. PWD मंत्री म्हणटा ह्या वर्सा न्ही, फुडल्या वर्सा पावसा आदीं गोंयचे रस्ते फोंडकुलां मुक्त.